तुम्ही ओव्हरऑल एक पुलिस डिपार्टमेंट जॉइन जावन पी-एस-आय पर्यंत पावा मेरेन डिफरंट तुम्ही पद पयल्ले आसा, डिफरंट अवॉर्ड्स घेतलेले आसा. सो हेका लागून खुबशे पेशन्स लागता. तुमी पेशन्स कशे डेव्हलप केला एक्चुअली? हांव योगा करतालो, मेडिटेशन करतालो. ताका लागून खुबशे स्ट्रेस येताले पळय न्ही, ते स्ट्रेस हांव मॅनेज करपाक शकतालो. म्हणून वेगवेगळे पोस्टाचेर जितले म्हाका त्रास जाताले पळय न्ही, ते हांव ते सोंसपाक शकतालो. सायड बाय सायड हांव लोकांक बी सांगतालो. म्हणल्यार लोकांक म्हणल्यार आमचे कलीग आसा पळय न्ही, तांकां बी सांगतालो. तांचे सेमिनार घेतालो आनीक तांकां एक्सप्लेन करतालो. अजून हाल्ली सुद्दां हांव तें म्हाजें काम हांव तें चालू दवरलें. म्हणजे स्ट्रेस मॅनेजमेंट कोर्सीस बी हांव दितालो आनी तेंचे स्ट्रेस कमी करतालो. तेजे बरोबर म्हाजे स्ट्रेस कमी जाताले. सो तुमी कशें केन्ना जावंक ना आपण एक पोस्ट आपल्याक गावलो, हांगासर पुरो सॅटिस्फाय पुरो आपूण आनी आनी कित्याक त्रास घेवं वयर वचपा खातीर अशें कितें तकलेन केन्ना ना, ना. ते म्हाकाय बी जायना आनी कोणाकय जायना. प्रत्येकाक प्रमोशन हें जायच पडटा. आनी जितले वर्स जाले पयलीं तुका दिसता कितें ना एक सर्टेन ह्याच पोस्टाचेर रावल्लें बरें. पूण तुजे बॅचीचे हायर पोस्ट मेळ्ळे नंतर मागीर तुका दिसता ना म्हाजे बॅचीचे हायर गेले म्हणल्यार म्हाका तो पोस्ट जाय आसा. सुरवातेक दिसता कितें ना इतल्याच पोस्टाचेर. पूण मागीर तेन्ना तुवें रियलायज जाता कितें म्हाकाय बी तो पोस्ट घेवपा जाय, सगळ्यां बरोबर रावपा जाय. तेन्ना मागीर तो सगळ्यांक तो पोस्ट जाय पडटा.